They say silence is golden, but sometimes silence can be cage. Yesterday, today, tomorrow, any age. ते म्हणतात शांती काय हे भांगत, पण सदाच न्ही वनखणीचो वंटियो मना भोवतणी. Break the cage, break the wall. Love and ever knows for one and for all. ओ वंटी तोडून जाय, आम्ही तुम्ही उलो जाय, याच्यावी कितें हे जाणून घेवंक जाय. जर एक कोणी पेशंट HIV पॉझिटिव्ह जालो, जावं बायल जावं दादलो, जाल्यार आतां आमचे गोवा मेडिकल कॉलेज आनी ऑस्पिसियो हॉस्पिटलान ART फॅसिलिटीज आसा. म्हणजे वखदां ART म्हणजे HIV पॉझिटिव्ह पेशंटाक दिवपाची वखदां. ही वखदां जर घेतली जाल्यार मनशाक आनी इशू आसना, मनशाचें जें लायफ आसा तें नॉर्मल जावं शकता, क्वॉलिटी ऑफ लायफ इम्प्रूव जावं शकता. फक्त इतलेंच आसा की ही वखदां जन्मभर घेवची पडटली. दॅट इज वी कॉल इट लायफ लाँग ट्रिटमेंट, जस्ट लायक डायबिटीज. तशेंच जर एक कपलाक HIV पॉझिटिव्ह जोडपे आसले, कपल आसले आनी तांकां जर भुरगे जाय जाल्यार तांणी अवश्य दे कॅन गो अहेड फॉर प्रेग्नन्सी. आनी आमी वखदां दितात तांकां, आवयक वखदां दितात ART सेंटरान. तशेंच भुरगे जल्मतकच त्या भुरग्याकूय थोडे वखद दितात, जेणे करून भुरगें HIV नेगेटिव्ह जावं शकता. सो आतां जर कोणी HIV पॉझिटिव्ह जालो जाल्यार टेन्शन काडपाची गरज ना. ART सेंटरान येवपाचें, वखदां घेवपाची आनी गूड क्वॉलिटी ऑफ लायफ लीड करपाची.